विश्व कोंकणी केंद्र यूट्यूब चॅनलाचे समस्त वीक्षकांक मिगेल नमस्कार. आमगेले संध्या राग कार्यक्रमाक तुमकां स्वागत. आयचे अध्याय प्रवास. अर्थाची एक मिगेल गुर्ताचे आले एक सान चेरडाले आम्मान मिगेले म्हणले पर मिगेल चेरडाक ट्रिप आपोवन व्हरता ती म्हूण म्हणलें. ताका वय वय इतलें सान चेरडाक UKG न्ही गो तो म्हणलें. ताका वय वय मागीर जाल्यार ताका आपोवन व्हरता जाग्रतेर व्हरता ती. आतां परा प्रायवेट स्कुलान परा तशी भयंकर जागृत करता ती म्हूण म्हळ्ळी. पयर पळय स्लीप ओवर म्हूण आशिल्लें तांगे स्कुलां ते चेडूआ एक रात्र राबच्याकय आशिल्लें. त्या देखून आमकां थंय चेडूआ पेटयता ती आमकां घडये घडये व्हिडियो न्ही काण पेटयता ती आमकां जागृतेर आमी आसल्या जाल्यार म्हळें. वय वय कितले घेता गो म्हळें. 5,000 म्हणलें. 5,000 एक दिसान चेरडाले. एक रात्री स्लीप ओवर आनी एक रात्री एक दीस भोंवडेले म्हळें. वय मागीर आतां परत तशी नव्हे 5,000 म्हूण कसो जाता म्हणली. म्हाका तेन्ना शींची मिगेले उडगास जालो. आमी कसो करता आशिल्लींची तुमकां दिशा पुरो ही कूडले कसले फ्लॅशबॅकां वता म्हणून. वय हांव उलयतां तुमी समीत तुमगेले फ्लॅशबॅकां वता ती म्हूण म्हाका गोतस. कित्याक म्हळ्यार मिगेल्या मणकेची 60 जालेले मनशांक 60 वर्सां व्यत्यासान तूं कसो जाल्ला म्हणजे पुरा मना येता. आमी सान आसतना हांव त्या हळ्ळेन तूं व्हड जालेली. आमगेलें जीवन एक नमने प्रकृती ओट्टूच आमी व्हड जालेलींची. तशें देखून आमगेले अनुभव चिके विशिश्ट वैशिश्टपूर्ण जावन आनंदमय अनुभव आमगेलो. अशाण घाटू अशाण न्हंय अशाण आमगेलें घर सान गांव अशाण देवस्थान कितलें गम्मत आमी काडलेलें. हें आमी सान आसतना वर्सा एक 2 वळाक आमगे एकलो हुसेन मास्टर म्हूण आशिल्लो थंय. ते ताणें वर्सा 2 वळाक एक नेतृत्व घेवंक न्हू आमकां सान एका क्लासा चेडूआ देखून 5 क्लासा थंय आमकां थंय क्लास आशिल्ले. आनी चंद्रावती टिचर म्हूण आशिल्ली. ती आमकां टिचर न्ही आमकां फ्रेंड आमकां अम्मा आनी आमगेले घरकडचीची सदस्य अशी जावंक नाशिल्ली मनीस. हुसेन मास्टर तशींची एक सायबांचे मास्टर आमगेल्या गांवां येवन राबला. आमगे सगळे गांवच्यान ताका हापोळू वडी लोणचें कसन पुरो ताका खावोचें. ताणें तशींची तागेल्या भावाकी होणां आंगडकी कसो की आशिल्ली दिसता. सगळे गांवच्यांक उणें मोलारी होण आनी हाडून दिवचें सकट करता आशिल्लो. तशीं आमी वर्साक 2 वळाक आमकां चेडूआ पुरा घेवंक न्हू प्रकृती मडिलली नडे म्हूण आपोवन व्हरचें आशिल्लें. आमगेल्या गांवां हांव तावळी म्हळ्यार म्हणके सुत्तमुत्त पुराची प्रकृती सौंदर्य आस न्हंय आस गुड्ड आस सकड आस. चड जावन आमगेल्या गांवांत पुरा जन रयतापी जन तांगेले दुड्ड ना दिवच्याक. कित्याक म्हळ्यार दुड्ड कितले बारीची अप्रूपय वस्तू तेन्ना तेन्ना तांणी कसो करता आशिल्ली म्हळ्यार तांगेले घरकड जाल्लेले तरकारी की तांगेले घरकड जाल्लेले तांदूळ की उडीद की मिरसांग की कसले हाण घेवन मसाले हाण दिता आशिल्लीं ती. आमी बरें आमगेले घरकड देखून आम्मा नारळ की अशें कसलें दिता आशिल्ली. अशी प्रत्येक घरा देखून हाडलेलें सामान ಒಟ್ಟು करून घेवन आमी त्या पुरा एक चिलां घालून ಸ್ವಲ್ಪ व्हड चेडूआन ते हाता धरून घेवन रान्ना भितर वचचें. ते जाग आनी सुरवेक सोदून दवरतात आमी खंय वचका म्हूण घेवन रान्ना भितर वचचें. मिगेल आम्मा चिकेची चड हांतू आसक्ती आशिल्ली मनीस देखून आम्मान एक व्हड मुद्दो कुल्ता चटणी की आंबुले चटणी की कसले एक चटणी आनी लसणे चटणी की करून घेवन आमगेले करड्या घालून घेवन दिवचें. म्हाका एक शिफारस मिगेल्या आम्मान एक रांदे करून दिल्लें म्हूण घेवन थंय वचचें. आमी न्हंयतल्या वचून रांदण घालची. रांदण घालून आमी वताना आमी मात्र न्ही आमगेले फुडले स्टुडंट्स आशिल्ले एका गांवतूल कोणीचे व्हड चेडूआ प्रयत्न आशिल्लीं ती अशी गंमत नव्हे म्हणून. ते काय स्कुलाचे खातीर मात्र स्कुलाच्यान मात्र येवका म्हणजे विशय ना आशिल्लो. तशी तांणी आयल्यान पुरो रांदण घालून शीत सांबारू उपकरी कसलें हें करचें करून घेवन आमी पुरा ते न्हंयतून न्हांवन कोरून गंमत करून मास्टरांनी व्हड चेडू पळयता आशिल्लीं ती मस्त जागृतेर पळयता आशिल्लीं आमकां. थंय जेवण करून थंय एक जाग्यार डॅन्स आनी करून मागीर मास्टरान आमकां आशु भाशणां माडबेकू म्हूण सकट सांगून आमी भाशण आनी करून घेवन सकाळ दुखून सांजवाळ ते आमी ते काडलेले दीस आसा पळय बद्दलची तुमकां कल्पना येचना तितले छंद करून घेवन आमी ते दीस काण घेवन
घरकडे येवचें पुरो तशिलें चमकून येताना घरकडे येताना पुरो जलसदाना आम्मान म्हणचें कांय व्हडना तुमगेल्या आयच्या दिसा तुमकां कितलो लायक अनुभव मेळ्ळो म्हूण आमगेल्या आम्मान सांगचें आशिल्लें. एक आनमान मास्टरा लागीं आमगेल्या चेडा अशी बात जाल्ली ते चमकून फूर जाल्ले कोणी आजी ते कोणी कंप्लेंट केलेलं ना. इथे म्हळ्यार मास्टराल वयर तितलो विश्वास टिचरील वयर तितलो विश्वास आमी तितलो गम्मत येरी ते प्रवास करूंक न्हू घरकडे येता आशिल्लीं ती. ताजे मागीर 2 दिसान ಮಾಸ್ಟರ್ म्हणटा आशिल्लो ನಿಮ್ಮ ಪ್ರವಾಸದ ಅನುಭವಗಳನ್ನು ಒಂದು ಅನುಭವವನ್ನು ಪ್ರಬಂಧ ಮೂಲಕ ಬರೆಯಿರಿ म्हणून कोणाक आमकां न्हय चिक्के व्हड्ड चेडवाक. तेन्ना आमी पुरो ಒಟ್ಟು बसून आमकां आमी तांकां कुडगास करचें सन्न चेडवान आमी व्हड्ड जातरी आमी बरोवचें आमगेल्या पिशी सन्न आशिल्ल्यान आमकां सांगचें आमी तशी केलेलें आमी अशी केलेलें म्हणून घेवन कसल गम्मत म्हळ्यार अनेक प्रवास केद ना म्हूण आमी राखून बशी तितले थंय केलो वेळा वतानच पळय कन्नोटेनी आसता आशिल्ली. कन्नोट असलें कांय भंयना व्हड्ड चेडूं दुरेपान चुन्नो पुरो घेवन येता ती आमगेले पांया ते लावन सोडता ती पटक्क पडटा कन्नोटी. म्हळ्यार प्रकृती ಒಟ್ಟು बरसून वांचीत आसलें जीवन कशी काडका प्रकृती ಒಟ್ಟು आमी आसका म्हणचे एक नमने प्रवासाचे एक अनुभव आमकां दिलेलो. तशीच हांव 7th क्लासा आसतना दूर आमी गेलेली म्हळ्यार मंगळूरू कार्कळ मूडबिद्रे ते हेब्रे दोकून गेलेली. हांव तेन्ना संच्यानी 7th क्लासा हेब्रे आशिल्ली. तेन्ना पुल दीस हांव वचून म्हगेल्या आज्याल घर कडेन राबिली इत्या म्हळ्यार तागेले चेडूं आमगेले क्लास आशिल्ली ते आमी ಒಟ್ಟು वच्चा म्हणून घेवन रात्रपल्ली नीद आसवे पाय प्रवासा वच्चास म्हणून घेवन 5 गंटे वच्चास म्हणून सांगलां. म्हळ्यार 5 गंटे म्हळ्यार 6 गंटा पुणी चेडूं येता ती 6.5 गंटा पुणी सोडी येता म्हणून घेवन हे देवा आमगेले खुशी की रात्रपल्ली न्हीद ना. तितलें मात्र न्हय त्या प्रवासा वच्चे 8 दिसा फूड दोकून आमगेले पोरणे नोटबुकाचे पेपर कट्ट करून येदेसान पीस करून घेवन सरकारी ಹಿರಿಯ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಾಲೆ ಭುಜಂಗ ಬಳ್ಳಾಳ ಸ್ಮಾರಕ ಶಾಲೆ ಹೆಬ್ರಿ म्हणून घालून ನಮ್ಮ ಪ್ರವಾಸ ಹೆಬ್ರಿಯಿಂದ ಕಾರ್ಕಳ ಮೂಡಬಿದ್ರೆ ಮಂಗಳೂರು म्हणून बरोवन ताजेर मुळान सान अक्षरार आमगेलें नांव घालून घेवन वतान वाटेर हँड बिलशी उडोवचें ते काय आमगेल्या एकल्याला तितलें बंडल ते विंचून वजितलीं आशिल्लींची आमकां तांणी विंचून वजिता की ना रान्ना खंय जेव पडटा ते पण जडा म्हणा पडता की म्हणून ಹೆಚ್ಚನರಿ गांव येताना आमी उडोवचे ಪುರಾ ಜನನ ಪೊಳಚೆ ಆಮಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರವಾಸಕ್ಕೆ ಜಯವಾಗಲಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರವಾಸ ಕಾರ್ಕಳ ಮೂಡಬಿದ್ರೆ ಮಂಗಳೂರಿಗೆ म्हणून बॉमरता वच्चे ताजे मध्ये पद सांगचे मास्टर म्हणचे देशभक्ती गीतेಗಳನ್ನು हाडी म्हणून भजन पद देशभक्ती पद केलो गोतशील सिनेमा पद आमकां तेन्ना हिंदी कळना तेन्ना जाल्यार हे म्हणचे न्ही हाय म्हणचे अशें कोर घेवन पद सांगून नाचून गम्मत करून घेवन वच्चे अशी आमगेले ते प्रवासा वेळाक आमकां ते बस बूक करून घेवन आमकां सुरवेक कार्कळा व्हरून घेवन गुम्मडा बेट्ट दाखयलो. गुम्मड पळयलेलो तेन्ना हांवें ओ देवा येद व्हड गुम्मड इतलो म्हूण आश्चर्य केलेलें. तेन्ना हांव हगूर म्हगेलें अक्का येयली अक्काले म्हणलें अक्का चड्डी घाल न्ही अक्का म्हूण म्हणलें गुम्मड म्हळ्यार तशी गो म्हूण म्हणली ती आजी म्हगेल्या अक्कान केन्नाय म्हणून गुम्मडा पळोवन हिन अशेंच निमगिलेलें म्हूण घेवन अशी मागीर मूडबिद्रे 1000 कंबदा बसती आमी 1000 कंब आसकी ना म्हूण आमगेलें इन्वेस्टिगेशन लॅक करचें कितले खंब आस म्हूण घेवन पुरा पळोवन घेवन चतुर्मुख बसती पळयला आमी 1000 कंबदा बसती पळोवन घेवन मूडबिद्रे दोकून घेवन मंगळुरा वचून घेवन थंय दुदाचे हे थंय वचून पळोवन सक्कड पळोवन घेवन बंदर पळोवन घेवन आमी ते पळयलेले आजीकय म्हाका विसरनी. ते आमी बंदर पळोवच्या वताना समुद्रा बगलेन ते समुद्रा जीबी म्हूण मेळटा आमी ते एकल्यान 8 की 10 की ಒಟ್ಟು करून घेवन हाडले कान्ना दुखी वखद लायक म्हूण इत्या म्हण आमगेल्या गांवांत थंडी केन्ना पळयल्यार सकाळां कान्ना दुखी आम्मान आमकां बिश्टान दवरला हें झलके गाण्याचे हें कसलें वोवन हाडला तुमी म्हूण घेवन अशी प्रवास म्हळ्यार तितलें गम्मत भारी गम्मत आशिल्लें. त्या मात्र न्ही आमगेलें एक गुड्स व्हॅन आशिल्लें अन्नान एक वेळाक आमगे सगळे गांवच्यांकी एक आमगेले गुर्ताच्यांकी पुरो ಒಟ್ಟು करून घेवन ते व्हॅनार मागशी आस पळय सामान घालचे कडेन ते एक जमकन घालून घेवन आमकां पुरा घेवन कोल्लूराकी धर्मस्थळाकी सुब्रमण्याकी आमकां प्रवासा पण व्हरचें आशिल्लें.
आम्ही तेन्ना घरा दुखून भायर वचचे अप्रूप तसल कडेन आज धर्मस्थळा वचून येवचें म्हणटा तेव्हा आमी मात्र न्ही आमगेले फ्रेंड्स वरेन आमगेलो टसता ती कसलो खुशी आमी अन्नाक आमकां अन्नान तितलो व्हड मनाचें म्हण आमकां तेन्ना मना वचचें नाशिल्लें आत्तां आलोचन करतना दिसता आमकां मात्र न्ही आमगेले पुराय जेवका जाल्यांक घेवन घेवन वता आशिल्लो म्हणून तशीच अन्नान आमगे कोळा शृंगेरी पेटयलेलें शृंगेरी पेटयतना आमगेले घरकड फूल दिसू म्हगेले अक्काल वार्डीक आशिल्ली तेन्ना आमी पुरो जन ಒಟ್ಟು करून शृंगेरी गेलेली ती शृंगेरी वताना अम्मान येद्दी व्हड आयदनां तूं चित्रान पणगान तेन्ना शृंगेरी देवस्थानात जेवण नाशिल्लें आमी तें घेवन घेवन ते गेलेलीची तेन्ना आमगेलो आमगेले बापाल बायले आयिली बापाल बायले आयिली तेन्ना तिगेले एकली बापाल धूत शृंगेरी आसा म्हणून तांगे ते एक गडे वचका म्हण म्हळें आम्ही पळयलें चेडले पेडले व्हड सन्न म्हण एक 25 जन आसा ती नाक पचे म्हळ्यार आस गो आमी काय केन्ना येता हांवें थंय वच्चा म्हण म्हळेली मागीर आमी शृंगेरी पावल सदन सुरवे तिगेल घर कडेन गेल्लींची ती म्हळेली हांगा ये जेवणाक म्हळेली आमी म्हळें नाका जेवणा नाका आम्मान आमकां एक रास चित्रान कोन्न दिला आमी तें खातात न्ही इतल्या बैसून म्हण सांगलें हां जायता जाल्यार वचका जाल्यार फुडें येची म्हण म्हळेली वचका जाल्यार फुडें हांगा येवन वचाची म्हळेली तेन्ना आमी जायता म्हळ्यार न्हंयतल्या गेलींची त्या कडेन गेलीं ती नरसिंहवना गेलींची देवस्थाना गेलींची हांगा बसलीं ती चित्रान खाल्लें पुरो जावन कडेक वच्चे वेळाक तिगेल घर कडेन आयलीं आमी तिगेल घर कडेन आमी येताना हिणें पाप हरवो तांदूळ वाट्टून तांदळा रवनी ना हरवो तांदूळ वाट्टून उंडी करून शिजा घाल्या यो बैसाती तुमी आयली बैसाती उंडी खावन वच्चा ती कापीन वच्चा ती म्हणून पाप त्या बायल मनशेन 2 शेराची उंडी करून घेवन शिजा घाल्या आमी बसलीं ती उलयता बसलीं ती आमकां पुरो जालें न्हंयतल्या आनी न्हांवन घेवन उलयता बसलीं ती हिणें येद्दी व्हड तोपांत गोड्डा कापी आनी 2 वाट्टे उंडी हाडून घेवन भायर दवरली आमी सुमार एक अर्द मुक्काल घंट वेळ राखून बशिल्लीं न्हय तीन ते दवरून घेवन वच्चे भितरी आमी पुरा जनान 2 उंडी काडून घेवन खाली तितले भितर पाप ती एक बौलान तूं इतले चटणी घेवन गेले ती म्हणली अयो तुमी उंडी खावन गेले वे आख्या चिलावच्या चटणी केल्या हांवें म्हणली आनी अयो देवा उंडी खावन खाली केली वे तुमी म्हणली आनी चटणी दवरून गेली आमकां घर कडेन उंडे नोणचे न्ही तेल घालून गोत चटणी लावन खावन आमकांय गोत ना आशिल्ली तिणी चटणी केल्या म्हणून घेवन आमी आसा बा व्हडना आमकां उंडी अशी प्रिती म्हूण सांगून अशी बसतना ती चटणी दवरली आनी पापा वापस भितर गेली आमी एकल्यान कोणकी 1 चमची चटणी काडून घेवन खाली अयो कसलो लायक जालें आंबुली घालून चटणी कोथंबरी पल्ल घालून म्हूण ताणें म्हळें ताणें म्हूण भितर एकल्या पशी एकल्यान चटणी खावन तिणें वापास पडावणा देखून उंडी उपसून घेवन हाडटाना हांगा चटणी ना आमी पुराय जाणांनी चटणी खाली केल्या अशी चेडूपणान तूं आमी बोगील संतोश आमी कळल दिवसा आनंद बहुशा आज खंयची प्रवासाक 5,000 रुपये की 4,000 रुपये दिवन घेवन केल्यार वरेन मेळच ना म्हूण म्हाका दिसता तितलें मात्र न्ही ते सनसेट आमकां गांवांत देखून आगुंबे घाट लागीं तशें देखून आगुंबे घाटा आमी चमकून घेवन आमी सुमार जनान वट्ट करून घेवन चमकून घेवन आगुंबे घाटा वचून घेवन थंय बसून सनसेट आनी पळोवचें सनसेट पळोवन घेवन तेन्नाय आमकां घरा देखून कसलेंपणी खाण गीण बांदून दिता आशिल्ली वापस येवचें कुडवो ना चमकून पुरो जालां आमकां वताना जाल्यार देंवची न्हय कांय जायना म्हणलें करून धैर्यार देंवचें तेन्ना आतांच्या इतली मिनी बस वेहिकल पुरा नाशिल्लें जाल्यार म्हगेलो आनू तागेलें तें व्हॅन गुड्स व्हॅन पक्कने तरी तागेलें तें भाड्या गेलेलें वग्गे येयलें म्हूण जाल्यार उडगासान ड्रायव्हरा सांगून घेवन आमकां घरकड पेटोवन दिता आशिल्लो आमकां ते आगुंबे घाटा देखून घेवन आमकां पुराय जाणां घाल घेवन आमकां पेटोवन दिता आशिल्लो आजीकय ते खुशी ते प्रवास बहुशा आज हांव सगळे देशाचे चारधामां गेले हांगा गेले वैष्णोदेवी गेले ते पुरा कडेन गेले आमी थंय पळोवचें वचचें थंय ते जागो आमी आयकलीं ती तांची कसं विशेश आसत तसं म्हूण पळोवचें वचचें जाल्यार आमी हें खंय गेलेलें आसा पळय खंय विशेश आसा म्हूण पळोवचें गेलेलें न्ही आमी वटू भोंवका आमी वटू गम्मत करका आमी वटारे एक दीस आमगेले चंदायेर संतोशार वचून घेवन आमी प्रकृती वटू आसका म्हूण घेवन एक आशेरी आमी पुरा अशें वचचें आशिल्लें असल दिवस बहुशा म्हगेल्या म्हणके हळ्ळे दीस काडलेले प्रती एकल्या अनुभवान तूं आशा पुरो इत्या म्हळ्यार
त्या टायमार प्रवास वच्चे हें तें म्हळ्यार देवस्थाना वच्चे कुटुंब यात्रा असले आशिल्ले तसल कडेन आमी एक तसल हळ्ळेन तशिल्ले निमित्त सुत्तमुत्त मिगेल कुटुंबाची जन आशिल्ले निमित्त तांणी वरेन आमगेले ಒಟ್ಟು मस्त प्रितीर आमकां पळोवन घेवन आमी तांगेले ಒಟ್ಟು मस्त प्रितीर आशिल्ले निमित्त ಬಹುಶಃ मिगेल सौभाग्य अंतू असल दीस मेळ्ळा असल प्रवास मेळ्ळा असल प्रवास आनी मुखार अशी केन्नाय आमगेले नंतावेल पिळगे वरेन मेळ्ळो संतोष मेळ्ळो ह्या प्रकृती वट्टू हें जिवना संदेशा वट्टू आमी आशा म्हूण सांगताची तुमी सकड हें ಬಹುಶಃ मिगेल अनुभव आयकून आनंद पावली ती म्हूण लेखून तुमकां सगळ्यांक आयकलेल्यांक मिगेल मनपूर्वक नमस्कार सांगता सगळ्यांक नमस्कार.